आज एक सांगपाक सोदता हांव की हो म्हण कितें जाता तें एक कोण बऱ्याकच जाता. कित्याक आमकां पयर तेन्ना सुद्दां डावट आसलो आमच्या सत्रां भितर कोण तरी एकलो जे आमच्यो हांगाच्यो लीक करता, कोण तरी एकलो आमचो आमदार लीक करता. आनी खूब जाणांक दुबाव आसलो ह्या मनशाचेर की प्रत्येक मिटिंगेक ह्या मनशान थंय मोबायल घेवन रावप थंय 5 मिनटान ह्याच विश्वासाचेर झुकून भायर सरप, कोणाक फोन करप, आनी कितें करप अशी पद्दती हें जायी. आयज खंय तरी उगड जाला. पयलीं दुबाव आसलो लोकांक खूब जाणांक की हें लीक करता कोण, हांगाच्यो खबरी ज्यो हे जे आमी सेंट्रल लिडर आनी सी एल पी जेन्ना बसून हांगा डिस्कस करता जाल्यार हांगाच्यो खबरी भायर कळटात कश्यो, त्या कॅम्पाक कळटा कश्यो खबऱ्यो. जाल्यार आयज खंय तरी कळोन चुकता की ह्यो पयलींच उलोवप घाटी भेटी किंवा फुडली प्लॅनिंग जावप म्हाका दिसता पयलींच जाल्ल्यो. आयज खंय तरी म्हाका दिसता फुडाराक आमकां कळपाक लागतल्यो की अशें सांगपी म्हणून जेन्ना त्या दिन गेले जाल्यार त्याच्यो सिक्रेट कितले आमकां मेळपाक लागले म्हणून. वाळपय मतदारसंघ हो काँग्रेसचो मतदारसंघ गेले 2-3 टर्म काँग्रेस थंय जिकिल्ले आसा. आनी आमी हे पावटी काँग्रेस आमदार जर बाय इलेक्शनाक जर वयचे पडले जाल्यार थंय परत काँग्रेस आमदार आमी निवडून हाडटले. की हें जें कितें कळलां की पय गोंयच्या लोकांक आजचो शिवसेना निवडून दिल्लो काँग्रेस आमदार म्हणून. आज गोंयांत सुद्दां मँडेट काँग्रेसीक दिल्ली आसा लोकांनी, गोंयच्या लोकांनी काँग्रेसीक साथ दिल्ली आसा. आयज विरोधी पक्षांत जे विरोधी आमचे हे आसात तेमी जी सत्ता हासील केल्या ती सुद्दां तोडफोड करून केल्ली आसा. खऱ्या अर्थान तेमी आयज 5 वर्सां जशें गेल्या 5 वर्सां आमी विरोधाक रावले तशें ही 5 वर्सां तेमी विरोधाक रावूंक जाय आशिल्लें. कित्याक लोकांनी कौल दिल्लो काँग्रेसीक, लोकांनी कौल 17 आमदार दिवन काँग्रेसीक कौल दिल्लो आनी 13 आमदार तेंचे आसले. 13 आमदार आसले तेणी निदान तेणी 5 वर्सां तरी विरोधी पक्षाक बसपाक जाय आसलें. सत्तेचो वापर करून हेका हाडप तेका हाडप आनी असो करून सरकार करप न्ही. तेजेर आतां एक्शन घेवपा खातीर तर आमच्या सगळे कायद्याचे म्हणजे लिगल आमी ओपिनियन घेत आसात. जर आमी डिस्कॉलिफाय करपाक तांकां इतली जो संदी जर आमकां मेळटा जाल्यार आमी तेंकां डिस्कॉलिफाय करतले करतले हे ठाम आमचे. कित्याक विपाई वीप सायन तेणी केल्या थंय आनी 15 मिनटां भितर तो हे असले करता हे चुकीचे आहा. आयज हे लीक जाता कोण कॉफी पियेता हे सगळे काणयो सांगपाची गरज ना. आनी आयज तो लिडर ऑफ ऑपोजिशनचे इलेक्शन जे फॉल्टी जाल्ले आसा हे सगळे दिग्विजय सिंगान सगळे नाटकां करून केल्ले आसा. इलेक्शनाक म्हणटा काँग्रेस कँडिडेट घालतले तेका जाय ते कँडिडेट घाल. बाबू कवळेकराक सांगला म्हण सांग जाय तो कँडिडेट घाल म्हण, जाय ते कँडिडेट घाल म्हण सांग. 70 लोक म्हाका कमीत कमी 10,000 मतां वयर लीड हाडून आमी आमचो सीट आमी परत हाडटा. आनी हो सीट वाळपयचो जो आसा तेज्याच सरकाराक तेको दितलो. कॉन्टेस्टूय बीजेपीचेर करतले ना हांवें कांय म्हाजे समर्थक म्हाज्या लोकां कडेन चर्चा चालू आसा पूण सगळे ऑप्शन्स ओपन आसा. काँग्रेसचो जाय तो कँडिडेट घाला म्हूण सांगा. पयलीं सोदा म्हणून सांगा तेंकां कँडिडेट कोणाक घालता तो हांवें घाला म्हणून सांगा कँडिडेट. काँग्रेस कँडिडेट हांव जर काँग्रेस हांवें जे काँग्रेस पक्ष सोडला आनी म्हाज्या विरोधान तेंचो कँडिडेटाची डिपॉजीट जप्त जातली हे आयज तुमी रेकॉर्ड दवरा.